एजिकेल 45वो आवेसूर. देसाची वांटणी सर्वेस्पराक भेटयल्लो देसाचो वांटो. एक एकल्या कुळाक आपलो वांटो दिवंक देसाची वांटणी जाता तेन्ना एक वांटो सर्वेस्पराक भेटोवचो. ताची लांबाय जावची 12.5 किलोमीटरांची आनी ताची रुंदाय 10 किलोमीटरांची. हो आख्खो प्रदेश पवित्र म्हूण वेगळो दवरचो. ह्या प्रदेशांत देव मंदिरा पासत एक चौकोणो जागो राखून दवरचो. दर एक बाजू 250 मेत्रांची. ह्या जाग्या सोबोवती उक्ती जमीन आसची. तिची रुंदाय 25 मेत्रांची. देव मंदिर बांदचे पासत ह्या जाग्याचे अर्द मेजून दवरचे. 12.5 किलोमीटर लांब आनी 5 किलोमीटर रुंद. थंय देव मंदिर येतलें. सगळ्यांहून पवित्र सुवात ती. ही सुवात जातली देसाचो पवित्र वांटो. देव मंदिरांत सेवा धर्म चलयतात आनी सर्वेस्परा मुखार ताची सेवा करतात. त्या यादनिका खातीर कुशीन काडून दवरलेलो थंय तांची घरां बांदूंक आनी तशेंच देव मंदिर बांदूंक सुवात आसची. ह्या विभागाचे दुसरें अर्द 12.5 किलोमीटर लांब आनी 5 किलोमीटर रुंद. देव मंदिरांत सेवा करतात त्या लेवितां खातीर कुशीन काडून दवरचें. थंय तांकां जियोंक नगरां आसतलीं. ह्या पवित्र विभागाक तेंकून 12.5 किलोमीटर लांब आनी 2.5 किलोमीटर रुंद एक विभाग कुशीन काडून दवरचो. आनी थंय एक शार बांदचें. ह्या शारांत इस्रायलाच्या आख्ख्या घराण्यांतल्या कोणाच्यानूय थंय ठिकाण करून रावूं येता. कुंवरांक दवरलेलो जागो. पवित्र जाग्याक आनी तशेंच शाराच्या भागाक तेंकून राजवट चलयतल्या कुंवराक एक प्रदेश आसचो. पवित्र विभागाचे अस्तम ते शिमेर थावन अस्तम ते वाटेन भुंयमदल्या समुद्रा पर्यंत तो विस्तारतलो आनी पवित्र विभागाचे उदेंती शिमेर थावन देसाचे उदेंती शिमे मेरेन तो आसतलो. अशें ताका दवरलेलो प्रदेश इस्रायलाच्या खंयच्याय एका कुळाक दवरलेल्या विभागा येदो जातलो. इस्रायलांत हो विभाग राजवट चलयतल्या कुंवराचो वांटो जातलो. हे भाशेन म्हजे कुंवर म्हजे परजेक आनीक जुलूम करचे नात. पूण देसाचो उरलेलो सगळो भाग इस्रायलाच्या घराण्यांक ताच्या कुळांक ते दवरतले. कुंवरांक नेम. सर्वेस्पर देव अशें सांगता. इस्रायलाच्या कुंवरांनो पुरो आतां तुमचो जुलूम आनी जबरदस्ती बंद करात. प्रामाणीकपण खोर कोर बसून म्हजे परजेक आनीक चेपू नाकात. उलयता तो सर्वेस्पर देव. तागड्यो आनी मापां सारकीं जावं दी. एफास आनी भात एकाच मापाची जावं दी. होमेर सगळ्या जोकां मापाचें मूळ परमाण म्हूण धरून एका होमेराक 10 एफास वो 10 भात आसचे. एका शेकेलाक 20 गेरास. एका मिनाक सगळे मेळून 60 शेकेल. देवाची भोजण करपा खातीर भेटवणी. ह्यो भेटवण्यो तुमी काडून घेवच्यो. गंव दर एका होमेरा फाटल्यान एफाचो 6 वांटो. जो दर एका होमेरा फाटल्यान एफाचो 6 वांटो. जैतुनाचें तेल 10
बातांतलो वो दर एका कोरांतलो तेलाचो एक बात, एका कोराक 10 बात आसात. वो एक कोर आनी एक होमेर एकाच जोकाचे, कित्याक एका होमेराकूय 10 बात आसात. इस्रायलाच्या हिरव्या मैदानांतल्या दर एका हिंडा फाटल्यान एक मेंढरू भेटोवण्या खातीर आनी ओम आनी शांतीची बलिदानां करचे पासत हें सोगोट तुमच्या पातकाचें फारीकपण म्हूण धरचें. उलयता तो सर्वेस्पोर देव. देशांतल्या सगळ्या लोकांन हें अर्पण घेवन इस्रायलाच्या कुंवरांक पावोवचें. ही जातली कुंवरांची जबाबदारी. परबेच्या समयार, आमासेच्या दिसा, सोनवाराच्या आनी इस्रायलाच्या घराण्यांच्या सर्व दोबाजीक उत्सवाच्या समयार होमा खातीर मोनजाती, ओरोवाच्यो भेटोवण्यो आनी सोऱ्याची अर्पणां दिवंक. पास्काचो उत्सव. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, पयल्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा देव मंदिर शुद्ध करचे पासत खोड नासलेलो एक बैल बलिदान करून तुमी भेटोवचो. ह्या पातकां खातीर केल्ल्या बलिदानांतले यादनिकांक थोडें रगत घेवचें आनी तें देव मंदिराच्या दारवट्याच्या खांब्यांचेर, वेदीच्या मुदोलाच्या चारूय कोनशांचेर आनी भितरल्या आंगणांतल्या दारवट्यांच्या खांब्यांचेर घालचें. कोणेय जर चीत दिनासतना वो नेणारपणान पातकां केल्यांत त्या मनशा पासत तेंच तुमी म्हयन्याच्या 7व्या दिसा करचें. हे भाशेन तुमी देव मंदिराची शुद्धी सांबाळची. पयल्या म्हयन्याच्या 14व्या दिसा पास्कांचो उत्सव तुमी समारंभूक सुरू करतल्यात. 7 दीस भर सगळ्यांनी खमीर नासलेलो उंडो खावचो. त्या दिसा कुंवरान आपणाच्याच आनी देशांतल्या सगळ्या लोकांच्या पातकां पासत पातकांच्या फारीकपणाचें बलिदान करून एक बैल भेटोवंक जाय. उत्सवाचे 7 दीस दर एका दिसा ताणें सर्वेस्पराक खोड नासलेल्या 7 बैलांचें आनी 7 मेंढऱ्यांचें होम भेटोवचें. तशेंच पातकांच्या फारीकपणा पासत दर दिसा ताणें एक बोकडो भेटोवचो. त्या भायर दर एका बैला ओरोवाचो एक एफा आनी दर एका मेंढऱ्या फाटल्यान एक एफा आनी दर एका एफा फाटल्यान तेलाचो एक हिन हांचें अर्पण करचें. तोंबूचो उत्सव. 7व्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसा पडटा त्या उत्सवाक कुंवरान 7 दीस भर तशेंच करचें. पातकांचें बलिदान, होम, ओरोवाची अर्पणां आनी जैतुनाचें तेल ताणें भेटोवचें. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.